Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco and Prurem. Book your seat today. Limited seats available. कामगार संघटनांनी कामगारांचे प्रश्न सरकार मुखार मांडचे मोर्चा आंदोलनाक घडची न्ही मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचो उलो. म्हणजे आजकाल आंदोलनां करपाची गरज ना, सरकाराच्या बरोबर उलोवणी सुरू करात आनी कामगारांचे हक्क तांकां मेळोवपा खातीर आमच्या बरोबर उलोवपाक सुरवात करात, आमी तांकां दिवपाक तयार आसा. खाजगी कंपन्यांनी अप्रेंटिसशीप करपी भुरग्यांचे शोशण करचें न्ही, कार्यकाळ सोंपले उपरांत एकतर तांकां कामार घेवचें ना जाल्यार सोडपाक सांगचें, मुख्यमंत्री उलयलो. जे म्हणजे खंयच्याच आमी रजिस्ट्रेशनूय ऑलरेडी सुरवात केला, खंयच्याच भुरगे हे एक्सप्लॉयटेशन करचें न्ही तेंचें. म्हणून एखादो जर भुरगो आमी म्हणटा की एप्रेंटिसशीप म्हणून जॉयन जालो जाल्यार आमी ताका तेंय सांगलां, एप्रेंटिसशीप एक वर्साच्या सोंपल्या उपरांत if तुमी जर तांकां कन्फर्म करतले आसत जाल्यार तुमी कंटिन्यू करा, अदरवायज एप्रेंटिसशीप सोंपल्या उपरांत तेंची सर्टिफिकेट तेंच्या हातान दियात आनी ताका सांगा आमच्या कडेन कन्फर्म जॉब जावचो ना, you may go anywhere somewhere else where you are getting the confirm job. बरेचशे फावटी ते तांकां जाल्यार एप्रेंटिसशिपाच्याच पेमेंटाचेर कन्फर्म जातले जातले म्हणून पयलीं 2 वर्सां 3 वर्सां तांकां काम करून घेतलें, ते स्ट्रिक्टली आमी मॉनिटर करता आनी आमी टॉलरेट करचे ना. बायला कामगारांक बेगीनूच खंय वेर्णा हॉस्टेल बांदता. In future the hostel facilities जी आसा असल्या IDC एरियेंतल्यान हॉस्टेल फॅसिलिटीज अवेलेबल करप, हे विशेष करून लेडीज जे ट्रॅवल करतात तांकां हॉस्टेल रावपाची वेर्णा सारकेल्या 5 स्टार इंडस्ट्रीत आमी ती फॅसिलिटीज करपाचें योजिना. कामगारांनी वन नेशन वन रेशन कार्डाक प्राधान्य दिवचें. Second it is one nation one ration, ताका तेज्या रेशन कार्डाच्या सकयल हांगासरूय बी ताका रेशन मुफत रेशन जें मेळपाक जाय. जे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हेंच्यांनी पयलीच फावटी वन नेशन वन रेशन ही स्कीम काडली. यूपी बिहारांतलें जरी रेशन कार्ड आसलें जाल्यार थंयच्यान तो हांगा ट्रान्सफर करपाक शकतलो, रोखडें थंयसर तेजें कट जातलें आनी तो कोटा हो स्टेटीक डायवर्ट जातलो. स्टेटीक डायवर्ट जाल्या उपरांत तो पर्वरी किंवा उसकय खंय तरी रावता आसत जाल्यार त्या रेशन कार्डा वयल्या शॉपार ताका हांगा मेळपाक सुरू जातली. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार.